म्हापसा फिश मार्केट लागसर सांडपाणी गळती जाल्ल्यान भौशीक भलायकीचेर परिणाम जातलो हे निश्चित। हाचेर कोणाचेच लक्ष ना असो गंभीर आरोप केला। पावसा पयलीं हाचो सोक्षमोक्ष लावचो अशें मागला। फाटले कितले दीस जाले आमी कागाळ भलायकी केंद्राक केल्ल्यान अधिकारी येवन तपासणी केल्ली, पूण त्याच्या नंतर ताचेर कांयच कारवाय जाली ना। हाचेर दुबाव उक्तायला। तशेंच आमदार आनी हेर अधिकाऱ्यांचो फोग काडलो। आयकात। तर वयर तेंची हेजे आहा पळय चिकन बी कापतात ते आनी नुस्त्याची भीती सेवेज अक्षरशः भायर सरता। भायर सरून हांगा आतां आमी उबे रावल्या पळय ते अक्षरशः घाणी मारता आनी फाटल्यान तेंचे चेंबर आहा ते चेंबर बी सगळे भरोन वत्ता। तेच्या फुडल्यान लोक कांदे बटाटे बी विकतात। म्हणजे आमची म्हापश्याची बाजाराची दुर्दशा जाल्या पळय ती सांगूंक सोंपची ना। एक म्हाका दिसता खूब लेसन कसो जातलो तो लेसना वयर जातले ते अशी परिस्थिती आहा म्हापश्याची। तितूंतल्या तितूर हांवें फाटल्या फावटी आमच्या एका कलिगान फ्रेंडान ती कंप्लेंट दिल्ली हेल्थान बी ते हेल्थाचे मनीस बी येयल्ले हांगा आनी तेंच्यांनी इन्स्पेक्शन केल्लें, पण मागीर कितें जालें इन्स्पेक्शन कितें जालें ती म्हाका दिसता फायल खंय मेळ सांडल्या बी जाल्यार कोण जाणा ती अशी परिस्थिती जाल्या तेंची। तेका लागून हे आमचे हेल्थाचे डिपार्टमेंट आहा आनी कोण आहा लागतात पळय ते असले तांकां दिसना। आमचे बारीक कितें आहात न्ही बारीक लोकांचे जाल्यार रोखडे ते एक्शन घेवपाक येतात। हे जो व्हडलो बाजार आख्खे हांगासलो लोक गांवचो लोक बाजारान येतात आनी ही घाण पडलेली आसा हे तांकां दिसना। म्हाका दिसता ते डिपार्टमेंटाचे मनीस हांगासर केन्ना येयनान दिसता, बाजारानूय येयनान म्हापश्यान येयना आसतले ते ऑफिसांच्यान भायल्या भायर वयता आसता अशें म्हणचें पडटा। फाटल्या फावटी अशीच तेंची म्युन्सिपाल्टीची क्वॉर्टर्स आहा पळय अलंकार थिएटरा कडेन सेम असो खूब तेंप जालो तेन्ना अशीच तेंची थंयसर सेफ्टी व्हांवन वताली तेन्ना आमी अशीच बायट दिल्ली तुमच्या माध्यमातून बायट दिल्ली ती थंयसर मागीर आमी सांगिना बरोबर तेंच्यांनी रिएक्शन घेतल्या आनी हांगा हीच परिस्थिती आहा बाजारान। हे बाजारान पळय आतां आमी रावल्या म्हटल्यार कसली घाण येता पळय हांगासर नाक बंद कशें कोण मेल्लो बी हाडीत जाल्यार म्हाका दिसता हांगा जितो जावं शकता अशी परिस्थिती घाण आहा। म्हणजे हेचेर लक्ष ना। आतां अरे नाल्ल फोडू नाकात, नाल्ल जाल्यार म्हारग सद्या आतां लोक हांगा नाल्लाक वळवळटात, तुमी नाल्ल फोडटात नाल्ल फोडून कितें करतात हे आतां भर पावसान तुमी रस्तो बी करतात पळय हे आनीक 2 म्हयन्यांनी पळयात ही परिस्थिती कितें जातली ती। आमकां कितें बेजीक आहा पळय बेजीक ते ओवरफ्लो जाता पळय तेजेर लक्ष दियात। आनी हांव हांगासलो कोण म्हापसाचो कोण इंचार्ज आहा पळय इन्स्पेक्टर म्हण हांगासलो तेकाय सांगता हांव की ते पयलीं पळयात कित्याक आमचे तुमी लोकांच्या घरांचे कितें आहा पळय तुमी रोखडेच येतात तांकां सील मारपाक बी हे तुमकां दिसना। हे तो व्हडलो बाजार आख्खे बाजाराची घाणी नुस्त्याची हेजी चिकनाची बी थंय पळय तेवटेंतल्यान मुद्दम तुमकां दाखयता थंय पळय ते लोक हांगासर हे सेवेज भरल्या आनी भायर तेवटेन ते कांदे बटाटे विकतात तीच घाण मूस बीस तेजेर बसतले आनी ते आमी लोक व्हरोन खातले आनी मागीर कितें मागीर प्रेम करप कोण ते बरें न्ही हे बरें न्ही हेंची खरी चुकी। तेन्ना हांव तांकां रिक्वेस्ट करपाचें न्ही हांकां डायरेक्ट वचून आतां न्ही गोलाक धरून भायर काडपाचें आनी दाखोवपाचें अशी परिस्थिती येयल्या। आमी खूब हेंच्या लोकांक मान्यता हात जोडून फायदो ना। प्रत्येक फावटी आमी तुमकां दाखोवंक जाय तुमच्या माध्यमांतल्यान आमी दाखयतात तुमी कित्याक बसल्यात तेन्ना हांव तांकां सांगता हे ताबडतोब कितें आतां पावसान ते आनीक सगळ्याक व्हांवून येतले सद्याच पळय कितें जालां तो मुद्दम तुमी फोटो काडा दाखयता। हांवें वदरेक कांदो पडलेलो सकयल तो उडयलो जाल्यार तो भितर गेलो आनी सगळें उसाळ्ळें म्हणजे अशी परिस्थिती आहा पळय हे तांकां दिसना। तेन्ना हांव हेल्थाच्या मनशांक सांगता तुमी येयात आनी थंय पळयात कितें जालां तें आनी तेजेर ताबडतोब कितें तें एक्शन घेयात।